असू दे का बा हा चतुर्थी म्हणटा तो आमच्या गोंयकाराचो प्रमुख सण. गणेश चतुर्थी म्हटल्यार 2-3 गजाली आमच्या ठळकपणे दोळे मुखार येतात. एक माटोळी, दुसरे नेवऱ्यो, मोदक, ह्यो काही वस्तू आसा पळय त्यो आमच्या ठळकपणे दोळ्या मुखार येतात आनी ह्यो वस्तू लोकांक मेळप आनी जाता तितल्या रिजनेबल प्रायसान मेळप म्हणून हे माटोळेचो बाजार जो करता. आता 13 वर्सां जालीं हांगा भुरग्या मैदानाचेर करता. ह्यो वस्तू चडश्यो माटोळेच्यो ह्यो शहरांत मेळना. ह्यो चडश्यो गांवांत रानांत हाडटात, सोगून हाडटात, वचून मुद्दम हाडटात आनी ताका लागून आतां हालीं मडगांवचे लोक रावतात हांगा केन्ना हो बाजार लागतलो काय म्हणून, पण तांकां खबर आसता की खंय मेळना तें हांगा मेळटा. आतां हांवें एक पळयलां तें कितें म्हटल्यार बिल्ल माडाचें कितें जाय बांदपाचें तें तुका नॉर्मली हांवें केन्ना पळोवना, फर्स्ट टायम पळयलां. तर अश्यो काही गजाली आसा ज्यो तुका नॉर्मली मेळना आनी त्यो तुका अशें हांगा ह्या बाजारांत मेळटा. त्या भायर ताणें एक बरी गजाल म्हणजे नाल्ल हाडल्यात दिवपाक. नाल्लाचो रेट खूब आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता. कितेंय जावं
पण नाल्ल तांणी 40 रुपया 50 रुपयांनी नाल्ल विकता, भायर 70 रुपया जाले म्हणटात. पण तांचें एक बरें काम तांणी केलां आनी नाल्लाची सायजीय बरी आसा. त्या भायर खावपाच्यो वस्तू सगळ्यो नेवऱ्यो धरून सगळें कितें तुका जाय तें हांगा मेळटा. हांव लोकांक आव्हान करता की मुद्दम त्रास काडून ती बाबडी थंयच्यान येतात, गांवांतल्यान येतात, हे करतात, विकतात. आनी तांची एक अपेक्षा आसा की मडगांव शहरांतले लोक आमकां गिरायक घालतले. ते मडगांवच्या लोकांनी सगळे कडेन हांव विनंती करता तांणी तांकां येवन हांगा मुद्दम गिरायक घालचें आनी सगळ्यांक चवथीची उर्वरीत परबी दिता. हो गणेशोत्सव मोठ्या दबाज्यान सगळ्यांनी साजरो करचो. गणपती येवन तांचें दुख्ख घेवन वतलो आनी येता आसतना सूख घेवन येतलो अशी आस्त बाळगिता आनी देव बरें करूं. ते बी तेन्ना रोयल्लें येदो व्हडलो बोर्ड जालो की आयज माटोळी खंय जर बरी मेळटा जाल्यार आतां म्हणपाक लागल्यात लोक की मडगांवान बरी मेळटा. बाणस्तारी मागीर सावड्ड्या अशे काही मोजकीच ठिकाणां आसतालीं ज्या खातीर माटोळी स्पेशल आसताली. लोक थंय वताले नाजाल्यार रानान मनोवपाक वताले. पण गांवगिरो वाठाराचो सगळो बाजार आसा तो एका जाग्याचेर करपाचें ज्या वेळाचेर ते सुरवात केल्ली त्या वेळाचेर म्हाका दिसता इतलो ताजो येदो व्हडलो हें जातलो अशें म्हाका खबर नाशिल्लें. पण आयज ज्या तरेन तांच्यांनी हें सगळी परंपरा राखून दवरल्या आनी सगळ्यांतले सगळे वस्तू जे माटोळी बांदपाचे साहित्य जे आमकां हांगा किलोमिटरच्या अंतराचेर सुद्दां हाताक मेळपाना त्यो सगळ्यो जिन्नस हांगा एका बाजारांत भितर हांगा मडगांव शहरांत भितर मेळटा. तांकां सगळ्यांक चवथीचे परबे मडगांवकारांची ह्या निमतान चवथीचे परबे.